कुठ्ठाळकार परत एकदा उदका खातीर पीडब्ल्यूडीच्या विरोधात उबे रावल्यात. फाटल्या कितलेशे दिसां सावन त्यांच्या मतदारसंघात उदकाची पुरवण जायना असो आरोप तांणी केला. आयज दिसा भितर जर उदकाचो प्रश्न सुटावो जायना जाल्यार रस्त्यार येवपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. आयकात तांकां. कुठ्ठाळेच्या थळाव्यांनी आपल्या गांवच्या उदका प्रस्न समस्येचेर प्रस्न उपस्थीत केला आनी शेजारच्या हेर मतदारसंघांनी नियमीत उदक येता पूण आमकांच उदक ना असोय तांणी आरोप केला. ह्यान पयलीं रस्त्यार येवन लेगीत आमकां अजून उदक सारकें कित्याक मेळना असो प्रश्न तांणी पीडब्ल्यूडीक केला. आयज दिसा भितर जर उदकाचो प्रश्न सुटावो जायना जाल्यार रस्त्यार येवपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. आमकां कुट्टाळे उदकाचो व्हडलो प्रॉब्लेम आहा. लास्ट 10 वर्सां मायज जाली आमी आमची एमएलए जायत पाट रिप्रेझेंटेशन केलें, एक आनी दोन पाट न्हू, 10 पाट मायज म्हूण जातलें. आमकां कुट्टाळे गांव प्रॉब्लेम म्हणटे लायट, उदक आनी रस्तो. लायट, उदक आनी रस्तो. आमी आमगे एमएलए को कांय मागनाय. आमकां कोण पोस्ट दी म्हूण मागनाय, वो खूंय जॉबा लाय म्हूण मागनाय, आनी कितें म्हूण मागनाय. आमी हालीं पयलीं मागताय, नेसेसिटी जी आहा ती पयलीं मागताय, उदक, लायट आनी रस्तो. उदका लागूनय आम कितले पाटी तुमकां आपयना आनी आमी मिडियाचेर उलयले तें तुमकां खबर आहा. तरी पूण आमगे कांय सॉल्व जायना. जेन्ना आक्षी हें पायप घायलो तेन्ना सावन आमकां प्रॉब्लेम चड जावपा लागला. हें जें आमची जुवारी रिवरांतल्यान पायप जे पायपलायन जी येयल्या आक्षी गांवां, तें घायलें तेन्ना सावन आमचे कुट्टाळे गांव प्रॉब्लेम जावपा लागलो उदकाचें. आनी तेका लागून आम कितले पाटी आमचो निशेध मारला की आमची उदक आमकां पयलीं दिवपाचें, मागीर एक्सेस आहा जाल्यार तूं मागशी दी. आमी म्हणा आक्षी उदक दिनाका म्हणत, उदक सगल्यांकूच जाय, पूण आमगे कोटा आहा तो आमकां पयलीं दिया आनी मागीर तूं मागशी सोडाय. लास्ट जें कुट्टाळे आमी वाल बंद करून इशू जालोलो तेन्ना आमकां एसिस्टंट इंजिनियरान एश्युरन्स दिलोलें की 3 वरांचे, 12 वरांचे ते 3 वरांचे वाल ओपन करतले आनी वत उदक कुट्टाळे सोडटले आनी वत आक्षी सोडटले आनी 3 उपरांत फूल बंद करतले आनी आमचे कुट्टाळे लोकां सोडटा म्हणून. कित्याक आमगे कामां लोक 5 सवां येता आनी तेंका कामां लोकां येयले म्हणटकीर उदक भरपा जाय, उदक न्हांवपा जाय. तेका लागून आमी आमकां लास्टाक उदक मागलेलें, पूण आयज चोवपाक गेल्यार तशें जायना. बायल म्हणटरी आमकां पयलें उदक गरजेचें. कोणाक रांदपाक जाय, आमकां उदक गरजेचें. म्हणटा उदक आतां आमकां सामकें येयना ह्या दिसांनी. आनी आम तेक तर येई फोन मारलो आनी कितें एश करून मोर्चा बी घेवन येयले जाल्यार तो आमकां प्रेशरान धाडटा. एकूच दीस, 2 दीस धाडटा, मागीर धाडिना. आनी मागीर आतां आमी एश करून केश करून म्हण जियोवपाचें उदक? सगलो टायम म्हण उदक लोकांचें मागोन खावचें जायना न्हू. आनी कितको स्टोरेज पासून, कितली दीस पासून आमी स्टोरेज करतली? तें कशें जातलें? आनी बायलांक म्हणटा उदक पयलें पयलें म्हणटा जाता. आनी आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आहाय, भुरग्यांक दोन वयो वयतलीं आनी सायडीची म्हणटा जाणटी आहाय, ती बाडी जाणटी बिल्ल घेवन सकयल सा उदक हाडटाय. तेंचे पांय मोडटाय, हात मोडटाय, कित कोन जातलें आतां? तुमी पळय, आमकां उदक पयलें गरजेचें. आमकां कांय नाका. आमी सगळे येयलेले पाटी सांगताय, दारां येताय तांकां सांगताय ना. आमकां कोण पळयना ना, आमचे पंच पळयना, कोण पळयना. आमकां उदक जाय आनी आमचें उदक आमकां जाय, दुसरें नाका. कित्याक आमची कुट्टाळचें आमकां म्हण खबर आहा. म्हणटा दुसऱ्याचे दुसरे ते दुसरे सप्लाय करता आनी खूंय सप्लाय करताय, कितले कडेन सप्लाय करताय, पूण आमचें उदक आमकां मेवना जाल्यार फायदो कितें? ताका लागून आमी फाल्यां चिंतलां, मीस आयज उदक येयना जाल्यार आमी फाल्यां रस्तो बंद करतली आनी आमच्या भुरग्यांक, आमचे जाणट्यांक सगल्यांक घेवन आमी रस्त्यार उबी रावतली. गोवा 365 खातीर कुठ्ठाळेच्यान हिरू महाले.